सी फेरा गोया हाड़पा ऑलरेडी गायडलायन सेंट्रल गवर्नमेंट भायलाच करता. गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या हातान एक पद आसा हें म्हाका खबर ना. तो कितें एश्योरंस दिता तेंय म्हाका खबर ना. पूण म्हजे म्हायती प्रमाणे सेंट्रल गवर्नमेंट इज आफ्टर इट. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन ऑलरेडी युनियन अफेर्स मिनिस्टर आसा सेंट्रल, जो भायले सगळे देशाचे पळयता तांचे कडेन उलोवणी केल्ली आसा. सम गायडलायन इज फायनलायज. जे कोण आतां आमच्या बोटीर ज्यो भारतांतल्या पोर्टार लागल्या तांकां ते परत हाडटा. त्या नंतर आमचे जे इंडियन ओशन्स, बे ऑफ बेंगाल आनी अरेबियन सी हांगा ज्यो बोटी आसा, मागीर त्यो पॅसेंजर बोट्स आसूं किंवां त्या नंतर तांकां हाडटा. आनी त्या नंतर मागीर ते वॉल्डार जे कोण येवपाक जाय तांकां अशें टप्प्या टप्प्यांनी करून तांकां हाडचें पडटलें. आनी तशी गजाल ऑलरेडी युनियन मिनिस्टरीन डिसायड केल्ली आसा अशें म्हाका कळिल्लें आसा. ह्या दोन तीन दिसांत तो सुटोवाद जातलो. हे सगळे लोक जे आसा हे आमचे धरती मातेचे पूत आसा, तांकां हाडपाकूच जाय. आनी हांव मन पसून सांगतां तांच्या फाटल्यान हांवूय आसा. गोवर्मेंट सद्याक केपेबल आसा जे भायर सी फेरस 8000 प्लस आसा समज गोवान हाडटा ते क्वारंटायन फेसिलिटी. टोटल गोंयचे लोक भायर आसा ते फक्त 8000 ना. इट इज ऑलमोस्ट 2-1 लाख. कारण आमच्या कुटुंबातले सुद्दां कितलेशेच युके युएसएक आसा. तांकां आमी म्हणजे खुद्द दिपकाले चली युएसएक आसा, ताका आमी हाडूंक शकना. ताका सुद्दां आमी सांगना आसा थंयच राव म्हणून. म्हज्या भावाचे चली युकेक आसा, हांकांय आमी आसा थंयच राव म्हणून सांगलां. कारण तांकां एट दीस स्टेज हाडूंक शकना. आनी हांगा हाडले जाल्यार आमी पळोवपाक जाय की आमचे कडेन क्वॉरंटायन करपाक ह्यो सगळ्यो फेसिलिटीज आसा काय कितें. दॅट इज वन. सेकेंड थींग, फाल्यां सकाळी येदा कदाचीत चुकून आमचे जर ग्रह सारके ना किंवां आमचे हे सारके ना जाल्यार चुकून कोरोना व्हायरस तांकां जाले आसत. आमचे कडेन जितले हॉस्पिटलां पेशंट घेवपा सारके आमचे हॉस्पिटल फेसिलिटीज आसा काय ना हे सगळें चिंतून ह्यो सगळें आमकां करचें पडटलें. पूण कांय कांय गोश्टी आमकां तकलेक धरून हें करपाक जाय. आनी त्या खातीर जाता तितले बेगीन ह्या लोकांक आमी पळयात. समज तांकां हाडले समज, पण हांगाचे फॅमिली तांकां मेळोंक बी वयतले. सो तुमचें कितें सजेशन? टायम लोक केल्ले आमच्या फॅमिलीक मेळूंक शकना. काल म्हजे कर्नाटकांतल्यान म्हज्या भावाची बायल आयल्या, ताका भुरगो दोतोर आसा तो आयला, म्हज्या भयणीचे चली दोतोर आसा ते आयला. ती 14 दीस आमकां मेळना. तांकां आमी क्वॉरंटायन करून दवरलेलीं आसा. 20 तारखेक तांची परत चॅकींग जातली आनी त्या नंतर ती आमकां मेळटली. तो पर्यंत आमी तांकां मेळना, ती आमकां मेळना.